इतकी वाढलेली असतात की लोक सारखे अक्षरशः अभूत झालेले असतात. बाबा ही डिना अशी मानव इली कशी पाहिजे विश्रपात सुटला इश्यू झालेला असतात फक्त राहायची भेटा आणि संतुलित आपले गट भरला त्याचा मनमोकळा झाला सोशल गर्दी वाढलेली अनेक 200 रुपये एक्स्ट्रा म्हणजे 800 रुपये किती झाले त्या मनुष्यात 2800 रुपये दिले. 2 महिन्याचा जो लॉकडाऊन पिरियड असतो त्याच्या लागून तुमची रिडिंग जाऊन असलं आणि आता लोकांची रिडिंग घेतला आणि आता तुम्ही बिला इश्यू केलेली असा. सो बिला इश्यू करताना जे नॉर्मली मनशात ते 300 रुपये बिल येतात एका घरात. आम्ही मोठमोगाव ब्लॉक काँग्रेसतर्फे आज आम्ही ईक मेळ आणि ईकडे आम्ही जे पॉईंट्स असतात आज जे लोकांक त्रास जावपाक लागले असा आख्या मुरमोगाव तालुक्याचे मागीर मुरमोगावचे साड्यावयले लोक जावं बोगद्यावयले जेटी वयले भांगाचे सगळ्या लोकांक जे आज त्रास जावपाक लागलेले असा. आज इलेक्ट्रिसिटी बिलां आसा ती एक बंपर येयलेली असा जे नॉर्मली लोकांक 300 रुपया 500 रुपया बील येताले आतां वांगडाच इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान 2 महिन्याचे तांकां बिलां वांगडा धाडल्यान ती जेंका म्हयन्याक 300 ते 500 येताले तांकां आतां 3000 ते 4000 बिलां येवपाक लागलेली आसा. ती सगळे प्रूफ घेऊन अख्खे आम्ही आता एक मेळा त्याला सगळे एक्सप्लेन केला आणि त्याला आम्ही विचारलं गव्हर्नमेंटान रेट वाढवला काय म्हणून युनिटाचे तो म्हणून पाहिलेलो ना मागीर खंय तरी तुमची मिस्टेक झाला कॅल्क्युलेशनात जाल्यार तो म्हणटा ते आपल्याक फाईंड आउट करचे पडटले. आम्ही त्याला दाखवून दिली बाबा ही तुमची मिस्टेक म्हणून. आज कितें जाल्लेलें आसा जे युनिटाक 100 युनिटाक एक स्लॅब आसता जो बिलींग चार्ज करता आज 2 महिन्याच्या वांगडा लोकांक 200-300 युनिट येयलेले आसा. 2 महिन्याचे जेन्ना बील वांगडा येयले जाल्यार हेंच्यांनी डायरेक्ट 300 युनिट 200 युनिटाचे सेपरेट स्टेप लायला स्लॅब लायलेलो आसा. हेच्या भितर लोकांची मिस्टेक नासली. आयज लॉकडावनाक लागून गव्हर्नमेंट आयज ते बिलींग करूंक शकना. गेल्या 2 महिने जाले तेंचे जे लोक आसले ते वचना मिटर रिडींग करपाक लागून. सो आयज हेज्या लागून आयज लोकांक त्रास जाल्लेले आसा. आयज एका सायडीक गव्हर्नमेंट सांगता कितें बाबा लोकांनी प्रायवेट सॅक्टरांनी कोणाचे जॉब काडपाचे न्हू तांकां पेमेंट तांचो कट करपाचो न्हू म्हणून. बट आयज गव्हर्नमेंटाक सांगपाक सोदता आतां हे प्रायवेट सॅक्टराच्या लोकांनी गव्हर्नमेंट जॉबा वचून तांकां टर्मिनेट केलेले आसा तांकां पेमेंट दिना आनी लोक आयज अक्षरशा बेकार बसलेले आसा. आयज लोकां कडेन पयशे ना आनी तें शिवाय हे व्हडलो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची ही जी बिलां हजारांनी बिलां आयला हे लोक खंयसून भरतले. गव्हर्नमेंट एका सायडीक म्हणटा कितें लोकांनी सद्या रेंट घेवचे न्हू लोकांचे. बट खंयचोच मनीस रेंट सोडना खंयसून नाल्यार खंयसून तो बाबा रेंट घेवपाक सोदता. आयज गव्हर्नमेंटाचे इतलेशे प्लेसीस रेंटाक आसता. गव्हर्नमेंटान आपलो रेंट सोडला गव्हर्नमेंटान सुद्दां आपलो रेंट सोडलो ना. गव्हर्नमेंटान आयज पर्यंत लोकांक कितें प्रोवायड केल्लें आसा ह्या लॉकडावनान तांच्यांनी कितें रेशन दिलेलें आसा कितें बाबा लेबरांक कितें फेसिलिटी दिलेली आसा पायलटांक कसली फेसिलिटी दिलेली आसा रिक्षावाल्यांक दिलेली आसा बस कंडक्टर ड्रायव्हरांक दिलेली आसा कोणाकूच कसली फेसिलिटी दिवं नाका. फक्त लोकांक सांगता ते तुमी सगळ्यांनी सांबाळून जावपाचे सगळ्यांनी मेळून काम करपाचे. आम्ही आज डिमांड करता गव्हर्नमेंटा कडेन इमिजिएटली डिमांड करता कितें ही जी बिलां लॉकडावनान लोकांक धाडलेली आसा ही जी हजारांनी ती तांच्यांनी स्क्रॅप करपाची लोकांक एक फेसिलिटी दिवपाची गव्हर्नमेंटान की बाबा हे लॉकडावनान तांच्यांनी ही बील पे करपाचे न्हू म्हणून गव्हर्नमेंटान अनाउंस करपाचे 2-3 दिसां भितर तांच्यांनी अनाउंस करपाचे नाजाल्यार हो जो कार्य आमी हांगा केलो आसा तो आमी फुडें घेवन वयतले तांच्या हायर ऑथॉरिटीसा कडेन वयतले. आयज फक्त आमी मुरमोगाव तालुक्यान येयलेले आसा आनी आयज आमी निश्चेत केलेलो आसा गव्हर्नमेंटाचो ही बिलां लासोन. आनी हांव मागता की आमचे सगळे लोक आसा सद्या कोण बिलां भरनाका जे पर्यंत गव्हर्नमेंट डिसिजन घेयना ते पर्यंत बिलां भरनाका. हांव आतां ही कडेन उलयलो ही म्हणटा आपूण तुमकां बिलां भरपाक सुद्दां इन्स्टॉलमेंटान दिवपाक रेडी आसा बट स्क्रॅप करपाची पावर आपल्या कडेन ना ते गव्हर्नमेंटान डिसिजन घेवंक जाय. आनी सो हांव मागता गव्हर्नमेंटा कडेन 2 महिन्याची लोकांची जी हालत जाला लोकां कडेन पयशे ना हांव मागता गव्हर्नमेंटा कडेन कितें ही 2 महिन्याची बिलां कित्याक गव्हर्नमेंट जे लोक आपले घर चलयताले गृह आधार स्किमीचे DSS स्किमीचे आयज लोकांक तेवूय पयशे ना तेंच्या अकाउंटान. आयज लोक सांबाळटले खंयसून आनी ही हजारांनी बिलां भरतले तरी खंयसून. सो लोकां कडेन मागता कितें जे पर्यंत गव्हर्नमेंट डिसिजन घेयना तुमकां टायम मेळटलो पेमेंट करपाक स्वता इन सांगलेले आसा. बट आमी गव्हर्नमेंटा कडेन डिमांड करता
आमच्या सीएमकडे डिमांड करता, पॉवर मिनिस्टरकडे डिमांड करता, आणि हे मुरमगाव तालुक्यात हे चार आमदार असा, बीजेपीचे दोन मिनिस्टर असा, त्यांकाव सांगपाक सोदता हो लोकांचो इशू, लोकांच्या इशू लागून तुम्ही फुडें या, आणि हे बिलां जी असा लॉकडाऊनान पळयतात सगळ्या लोकांक गोंयच्या माफ करची म्हणून हो डिमांड करता. सपोज आय एम गेटिंग ए बील ऑफ 1,000 एव्हरी मंथ फॉर द मंथ ऑफ फेब्रुवारी. ओके, नाव मार्च, एप्रिल, मे, थ्री मंथ, टू मंथ लॉकडाऊन होते मार्च एप्रिल. सो दॅट बील विल बी डबल, दॅट इज डबल. बट एडिशनल एवरीबडी इज एट होम, युजली वॉट पयली कितें जाता, सगळे कामां वयताले. सो फॅन्स बीन घरां ऑफ, आतां कितें जाला, सगळो लोक घरां रावला, फॅन्स ऑन, कोणा कडेन टी वी आसा ते टी वी पडले ऑन, कोणा कडेन ए सी आसा ती ए सी पडले ऑन. सो ती आनी एक 20% एड जालो, इट इज डबल प्लस अनदर 20%. सो दॅट्स वाय द बिल्स आर लुकींग हायर. इट इज नॉट कांय हें ना तितून, बिकॉज घरां रावपाक पडलें आनी फॅन वापरले, ए सी वापरल्यो, टी वी फूल डे वापरली, तशें करून तें मातशें डबल जावपाक तेज्या कडेन 10-15% बाय जाय इतली ऑपोर्चुनिटी. सो लोकांक कितें दिसता, बील एकदम चड येता. बट एक्चुली एनलायज केल्यार तशें जाता, ते दोन म्हयन्या बील प्लस एनादर एक 10-20% तेका एड जालो, कित्याक सगळीं घरां आसा न्हू, आनी सगळीं सगळे इक्विपमेंट वापरले आमी इतले काम ती मान जाता. 2-3 म्हयन्या फक्त ह्या लॉकडावन पिरियडाक 2 म्हयने हरशी आमची बिलींग एवरी मंथ जाता, हेजे मुखार सुद्दां एवरी मंथ जाता, एवरी मंथ कंटिन्यू जाता. सर फुडें कितें सजेशन फॉर रिलीफ, कितें इंस्टॉलमेंट? Yeah, that if anybody has got problem with a big amount, I can give them installment. Even my AEs can give them installment. It can be 2-3 installments. That's the same. Thank you.